नमस्कार गोयकारांनो, नमस्कार सगळ्या सांत आंध्रे कॉन्स्टिट्युएंसी लोकांक, आनी नमस्कार तुकाराम, आनी नमस्कार सकाराम दे गँग. ओके, सांत आंध्रे कॉन्स्टिट्युएंसी भितर आउट ऑफ 7 पंचायती फ्रांसीस सिलोर, एक्स एम एल ए फ्रांसीस सिलोरागे जाल्यो. ओके, आनी आरजीके कितें जाल्यो, फक्त एकूच जाले, मांदूर. ओके, आतां किंग ऑफ द रिंग कोण जालो, फ्रांसीस सिल्वर. सारके मरे, आज सारके उलयले, फ्रांसीस सिल्वर किंग ऑफ द रिंग जालो. आनीक ज्या लोकांनी पळय मिस्टेक केले असेंब्ली इलेक्शनांत, थंय त्या लोकांनी कितें फ्रांसिसाक वोट घालो ना, लंडनच्यान कोण फोन करून सांगता वोट घेना काय, त्या लोकांनी आतां मिस्टेक मानून गेली आनी करेक्शन केलें. आतां पंचायती इलेक्शनांत फ्रांसीस सिल्वर हाडल्यो, पंचायत हाडल्यो. ओके, आनी आतां 2027 जेन्ना फ्रांसीस सिल्वर इलेक्शनांत बसतलो, तेन्ना परतून फ्रांसीस सिल्वर जिखतलो आनी जितल्यानूच तो मिनिस्टर जातलो. हें उडगास सर, हांव मुगे व्हिडियो शोकेशींग हांवें सेव करून दवरलाय. ओके, आनी तुकारामान मेन्शन करचें की तेगेले नॉर्थाक कितली पंचायत जाले, एक जाल्ली खबर, आनी कितें जालें, आनी सावथाक कितली जाले त्यो मातशें आमकां सांगचें. दावरांची येवचें, मेज धाडायची, सावथाक कितें जाल्यो, आनी तुगे सावथा पळय कितले कँडिडेट, तितले बरें रावन एक फोटो काडचो आनी दाखोवचे, बाबा हे कँडिडेट आपल्याक जितून जिखोवन येयले, येयले तुमगेले, तेंचे बरें एक फोटो काडचो, तेंकां हॅप्पी कर मरे. आं सकाराम, नाल्यार कितें ना म्हणशी मोबायला बॅटरी डावन पडल्या, आमकां हें करपाक मेळना, कितें फोटो काडपाक मेळना, म्हाका कॉन्टेक्ट कराय. हांव तुमकां रायकार स्टुडियो वता मडगांव, आनी थंय तुगे कँडिडेट तुका घेवन फोटो काडटा, ते बील हांव हारी कोता फोटवाचे, टेंशन घेवपाक गरज ना. हाली इतलें सांगपा तुवें, तुवें कँडिडेट कितले, तुजें खबर ना आफ्टर पंचायत इलेक्शन, तूं आहा येयी, वो तूं लंडनूय गेलो जाल्यार खबर ना, वो इंग्लंडाक गेलो जाल्यार खबर ना, वो पुर्तुगालाक गेलो जाल्यार खबर ना, वो अमेरिकेक गेलो जाल्यार खबर ना. गोंयकार तुका सोदता, गोंयकार सोदता, तुका सोदता यो आनी मेज धाडाय, दावरांचे आपोवण आहा म्हूण दाखय. आनी अंडरग्रावंड जायनाका, ते तूं गोंय सांबाळपाक येयलो आहा, आनी गोंय सांबाळटा मनीस अंडरग्रावंड जायना, कळ्ळें न्हू. ते परतून तें गँग घे आनी परतून यो, आनी ती शिरापां, हीं शिरापां तुमकां, तुमकां वकात तुमचें दाखयलें असेंब्ली इलेक्शन एक सीट हाडून, आनी आतां तें तुमकां दाखयलें सारकें, हीं शिरापां, हीं गोंयकारां, इनोसंट गोंयकारां बद्दल एबिजींग उलयतालें न्ही, शिरापां. आनीकूय उरलें जाय दिवपाचें उलयलां तुमचें, तुका अजून कांय कळना तुमकां, तशें शिरापां सांबाळून रावय, शिराप कसलें तें तुयें तुमकां, जे हिंद जे गोंयचें मडगांवचें.